बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पराक स्तुती जावं आतां आनी सदां काळी. साद्या काळाचो दुसरो हप्तो. आज इगर्जमाता सांत पावलाचें काणवटतरपण हाची परब आचरण करता. पयलें वाचप धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पावलून म्हळें, हांव एक जुदेव. सिलिसियाच्या तार्स शारांत हांव जल्मल्लो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो. आमच्या पुर्वजांचे नियमशास्त्र बारीकसाणेन पाळूंक गमालियेलाच्या पांयां लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो. जशें तुमी आज देवाचे सेवेंत उर्बेस्त, तशें हांवूय उर्बेस्त जाल्लो. आनी ही नवी वाट धरलेल्यांक मरणापर्यंत हांवें दग दिल्यान. दादले आनी स्त्रियो हो भेद नासता तांकां कैदी करन हांवें बांदेसाळेंत घाल्यान. आमचो श्रेश्ठ याजक आनी मालगड्यांची सगळी सभास हाका साक्ष. कित्याक दामास्कांतल्या जुदेव भावांक पत्रां तांचे लागची हांवें घेतिल्लीं, थंय आसलेल्या क्रिस्तवांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडूंक म्हूण हांव भायर सरून गेल्लो. पूण हांव पयण करून दामास्काक लागीं पावतना सुमार दनपारांच्या वेळा एकासाने मळभरतावन एक व्हड प्रकाश म्हजे भोंवती फांकलो. हांव धरणीक आपटालो. तवळ, सावला, सावला, कित्याक म्हाका तूं धग दिताय अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. सायबा, तूं कोण विचारलें हांवें. तो म्हाका सांगी लागलो, हांव नाजरेताचो जेजू, जाका तूं धग दिताय. म्हज्या सांगात्यांनी तो प्रकाश पळयल्लो वय, पूण म्हजे लागीं उलयतलो तो ताळो तांकां आयकलो ना. तेदो हांवें विचारलें, सोमया, हांवें कितें करूं जाय? सोमयान म्हाका सांगलें, उठ आनी दामास्कांत भितर सर. तुवें करी जाय तें सगळें थंय तुका सांगतलें. त्या जळजळीत उजवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून व्हेलो. अशें हांव दामास्काक पावलो. थंय आननिया नांवाचो एक मनीस आसलो. नियमशास्त्र पाळन तो भक्तीपणी जियेतलो आनी दामास्कांतले सर्व जुदेव ताका मानान लेखतले. तो म्हजे लागीं आयलो आनी सरशीन उबो रावन ताणें म्हळें, भावा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळूं. तेच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका पाटी मेळ्ळी आनी हांव ताकाच पळोवंक पडलो. उपरांत ताणें म्हळें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली खुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितिवंताचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत ताळो तुवें आयकूंक म्हूण तुका वेंचून काडला. कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी आयकलां तें सोमेस्त मनशाक कळीत कर. तांचे मुखार तूं ताका एक साक्ष जातलोय. तर आतां तूं कित्याक घाळाय करताय? उठ आनी पवित्र स्नान घे आनी ताच्या नांवाचे उसारणे मारिफात तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. कीर्तन श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता परगट करा. तुमी सर जनांगनो सर्वेस्पराक वाखाणा. तुमी सर परजनो ताका नावाडा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता परगट करा. अपरिमीत ताचो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विश्वासीपण ससनाक बाळटा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता परगट करा. उद्गार सर्वेस्पराक चे संवसारांतले
हांवें तुमकां वेंचलें. तुमी भायर वचजय आनी फळ जोडिजय आनी तुमचो फळ शाश्वत उरजय म्हूण म्हजी आशा, म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक छे. सामार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी 11 जाण शिस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडोवन म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रसनाक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सतमनिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडटलें. सतमनतल्यांक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देवचार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंय वीख बी ते पियेतले जाल्यारय तांकां तें बादाक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंत पावलू धर्मदुताची परब संभ्रमतना सुवार्ता सगळ्या संवसारार प्रसार करूंक आदेश आनी संदेश दिता. थोडे फावटी आमी शिकल्लेंस देव म्हणल्या भाशेन जियेता आनी पेल्यांनी शिकल्लें शुल्लक कोयराक समा म्हूण हल्क करता. असलो किडो मतींत रिगिल्ल्यांक समजोवचें बारीस कश्टाचें. पूण देव आड किटार नीट बरोवंक शकता. हाका दृश्टांतच आयची परब आनी जेजूचो कद्दू अणभव मेळिल्लो सांपावलो. आयच्या सुवार्थेंत जेजू संवसाराच्या कोनशाक वचोंक उलो दिता. मात्र न्ही, ताच्या संगतच तांच्या मिसावांक जाय पुरतो अधिकार देणी दिवन सजोवन धाडटा. वांटूंक ताचो मोग आनी तांणी जोडिल्लो जेजूचो अणभव. जो कोण सतमनता ताका विविध देण्यांनी जेजू भरतलो म्हणलो बरवसो आयची सुवार्ता आमकां दिता आसतना नव्या भासांनी ते उलयतले. जो कोण सतमनता सुवार्ता प्रगट करूंक नव्या भासांचें देणें तांकां देव दिता. जें कितें जेजून ह्या संवसारार केल्लें तेच मापान ताका सतमनतल्यांक सुवार्ता प्रगट करूंक असर्यांच्या पदवे मुखांतर आदार लाभतलो. आयचो दीस आमी आराम करता आसतना सांपावलो बरी आमी आमच्या जिणयेंत आमच्या कार्यांत जेजू क्रिस्तातें जिवाळ आनी कार्याळ जावया. कशें जेजून शिसांक मिसांव दिलें गे तेंच मिसांव आमी मुंद वर्सूंक आसतना मोग, सेवा आनी मायपा सदांवारी आमची क्रिस्ती कुटुंबां बांदून हाडया. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.